नमस्कार. गोवा दूरदर्शन तुमचे मुखार सादर करतात एक खास कार्यावळ तियात्राची नखेत्रां. हे कार्यावळींत आमी गोंयचे नामनेचे आनी फांकीवंत अशे तियात्र माचयेवेल्या कलाकारांक तुमचे भेटेक हाडटात. आयज असोच एक कलाकार जाणें हे तियात्र माचयेर खूब योगदान दिल्लें आसा. ताका आमी आमचे स्टुडियोंत हाडला. तो म्हणल्यार आल्फ्रेडो फेर्नांदीस. ताका आमी कोंकणी माचयेर आल्फी दे दिवार म्हणून वळखतात. आल्फी बाब, आमचे स्टुडियोंत तुका माये मोगाचो येवकार. देव बरें करूं अवितो बाब. हालींच ह्या पालकार केल्ल्या तुज्या वावराक मान दिवन तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांणी तुका लायफ टायम अचिव्हमेंट एवॉर्ड भेटयला. हे खातीर आमची तुमकां उननीत परबीं. देव बरें करूं. आल्फी बाब, सुरवात करतना म्हाका एक सांगशी, तुज्या आंगांत आसलेली ही कला, हें तियात्रीसपण सुरवातेक कोणाचे नदरेक आयलें वो कोणाच्या आदारान तुवें हे कोंकणी माचयेर पयलेच फावट तुवें पावल दवरलें? अवितो बाब, सांगचें म्हटल्यार म्हाका कोणाचोच सहकार मेळूंक ना, कोणाचोच आदार मेळूंक ना. म्हज्या आंगान एक्टींग करपाची एक उमेद म्हाका आसली, पूण जायत घडये एक म्हजी मुर्ती ल्हान आसली. म्हाका उगडास आसा 1981 वर्साक एक हायट घेतले हांवें. ताचे पयलीं म्हजी हायट मातशी कमी आसली आनी हांव एक लॉजिस्ट भुरगो आसलो. कोणाचे वचून उलोवपाक म्हज्या लागीं तें जायनासलें. पूण ती एक्टींग करपाची कला कोणेंच कोणेंच ताची खबर करूंक ना, कोणाकूच अंडरस्टँड जावंक नासतली. सो आमच्या गांवांत क्रिसमसाच्या दिसांनी ड्रामा कॉम्पिटिशन जातालें. पियेदाद यूथ एसोसिएशन, तुमी वळखता आसतले, बोंदेरा फेम क्लब, हांवें एक ड्रामा कॉम्पिटिशन करून हाडटालें क्रिसमसाच्या दिसा आनी आमी ते पळोवंक वताले. आनी म्हाका जेन्ना ते माचयेर भुरगे एक्टींग करता तें पळयताले तेन्ना म्हाका दिसतालें म्हजो जागो हो ऑडियन्स न्ही, म्हजो जागो स्टेजीर. पूण म्हाका कोण एक्टींग करूंक चान्स दितलो अशें म्हणून हांव येवजीत रावतालो केन्ना हांव स्टेजीर पावतलो, पूण कोणेंच चान्स दिवंक ना. 1979 वर्सा म्हाका उगडास आसा, आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी तो ड्रामा कॉम्पिटिशनाक भाग घेतली आनी म्हज्या शेजाऱ्याक म्हजो इश्ट आसा तांगेर हांव कॅरम शोंक आनी टेबल टेनीस शोंक वतालो. तिसोर ते रिहर्सल करताले. सो आमी तिसोर रिहर्सल करूंक गेल्या पळय तिसोर आमकां तांच्यांनी दारां बंद केलीं, रिहर्सल पळोवंक दिनासले. सो दुसरे दिसा म्हजो इश्ट प्रकाश पिल्लानेकर म्हणून आसलो तो आनी हांव दोगांयनी डिसायड केलें आमी ते रिहर्सल मारता आसतना आमी थिंगा ते जोंदेला कडची कुशीक रावन तांची रिहर्सल पळोवपाक. घर बरें व्हडलें तांचें, 7-8 जोंदेलां आहा ताका. सो आमी ते 3:30 सुमार रिहर्सल करताले. आमी 3 सुमार वचले आनी बसले थिसर. सो एक 15 मिनट जालीं ती रिहर्सल करून. सो तांच्यांनी आमकां पळयलें बसले वय ते आनी तांणी जोरजोरीत हाताक धरले आनी आमकां भायर घातले. अवितो बाब, त्या टायमार खूब दुखलें भितर, खूब दुखलें. आमकां भायर घातलें म्हणून आमी चलत प्रकाश म्हणटा पळय ताच्या घरा कडेन पावले. हांवें म्हणलें, प्रकाश फुडल्या वर्सा हांव तियात्र बरयतां, हांव म्हणलें ड्रामा बरयतां, तूं म्हाका एक्टींग करता न्ही? आवय तूं बरय, हांव एक्टींग करतां. सो अशें म्हणून आमी आमची चर्चा बंद केली. दुसरें वर्स आयलें 1980, पूण कांयच जालेंच ना. फकत परतून ड्रामा पळोवंक गेले, तिसोरी परतून दुखलें. हें म्हजो जागो न्ही, म्हजो जागो तिसर. आनी 1981 वर्सा हांवें पयलींच एक अंकी नाटक बरयलें, इमट्याचो शेवट म्हणून. सो तिसोर म्हाका बरी नामनां मेळ्ळीं. प्रायज मेळोंक ना, पूण गांवांत आमच्या गांवांत दिवाडे गांवांत म्हाका बरी शाबासकी दिली. सो दॅट वॉज द टर्नींग पॉयंट. म्हाका एक उर्बा आयली, म्हाका कोणें वाखाणलो म्हणून. सो द नेक्स्ट इयर 82 देर वॉज नो लुकींग बॅक. दिवाडे तर फर्स्ट प्रायज हांवें सोडून दुसरें आनी प्रायजूच घेवंक ना. मागीर ताजे उपरांत हांव ऑल गोवा लेवलाक एक प्ले घेवन गेलो. तिसोर आमची दाव खोपूंक ना. सो ती कित्याक खोपूंक ना, कितें जातालें आमचें? म्हजें एक प्लेज ऑन फिक्शन आहलें, नॉट ऑन रियल थिंग्स. सो तांकां कोणाक प्रायज मेळटालें पळय ताची स्टडी केली. तेन्ना म्हाका गमलें की आधुनीक काळार कितें घडटा ताच्या घडणेचेर जर बरयत जाल्यार तुका एक प्रायज मेळूंक शकता. सो दुसऱ्या वर्सा हांवें हेच परंपरा स्टार्ट केली, प्लस स्टेज सेटींग. आनी तिसो सान म्हाका खूब येस मेळ्ळो. 1991 वर्सा सारको चड बरो
म्हाका तांची गरज ना एक अंकी नाटकुल्याक ऑल गोवा लेवलाक हांवें उणें म्हणलें 57 प्रयोग केले ताजे आनी मागीर 1993 पासून हांवें कावळो आनी बोके एक वन एक प्ले केली आनी ताच्या उपरांत ऑर्गनायजर्स वन एक प्ले करपाचें बंद जालें आनी ते मेरेनसान तें बंद जालें. सो त्या वर्सा फादर नेवल ग्रेसीस आमच्या गांवांत कूर म्हूण आयिल्लो. सो ताणें एक फुटलेली बोशी म्हूण एक तियात्र केलो आनी तातूंत म्हाका एक धाकटो रोल दिलो. सो दॅट वॉज माय फर्स्ट तियात्र इन सांवळे एलसीस तियात्र. मागीर 1999 वर्सा समीर इन जून म्हजो कॉम्पिटिटर वन एक प्लेयाचो टोणी बैदिवार तो बारेनसान फॉर गूड घरा आयलो आनी तो म्हणलो म्हाका आल्फ्रेड तूं तियात्र कित्याक बरयना आमी कॉम्पिटिशनाक घालया मरे कला अकॅडमीन. हांवें म्हणलें टोणी बाबा हांवें म्हणलें केन्नाच तियात्र हाताळलें ना हांवें बरोवंकूच ना हांवें स्टार्टूच करूंक ना. तर कित्याक करूंक ना म्हणलें डिफिकल्टीज म्हणल्यार मेन थींग म्हणल्यार बँड सेकंडली म्हणल्यार सॉंग्स तियात्र म्हणल्यार स्क्रिप्टीचेर जायना वन एक प्ले जाता हें तूं दुसरें आहा तें करपाक जाय न्ही. तें म्हणून आपूण पळयता बँड म्हणून आपूण पळयता कांतार आपणा कडेन भरपूर आहा म्हणून आपूण पळयता तूं फकत स्क्रिप्ट रेडी कर. सो हांवें ताका 1-2-3 म्हयने डॉच मारली करपाचें आनी करपाचें ना. मागीर आमी कला अकॅडमीन एक प्लास्टीक इल इफेक्ट्स ऑन प्लास्टिक्स एक एग्जिबिशन हाडलें. दिसो हांव त्या एग्जिबिशनाक गेल्लो. सो ते भोंवता स्टार्ट केलें आनी एंड केलो तेन्ना म्हाका म्हणलें ह्या म्हणलें कॉन्सेप्टाचेर एक तियात्र बरोवपाक एक जाता. सो वेन आय स्टार्टेड रायटींग दॅट तियात्र पूण एकूच कॉन्सेप्ट जालो तो आनी म्हजो तो 3 वरांचो शो जावपाक बरें कठीण जालें. सो ताका हांवें नॉयज पोल्युशन एड केलें आनी तो तियात्र केलो आनी कला अकॅडमीच्या वसऱ्यान हांवें तो प्रेजेंट केलो तेन्ना म्हाका बेस्ट स्क्रिप्ट एवॉर्ड मेळ्ळो आलिटोबा पयलेच फावट. अरे बेस्ट स्क्रिप्ट एवॉर्ड मेळ्ळो म्हाका जरी तर हांवें डायरेक्टराक बरो डायरेक्टराक हाडलो जाल्यार घोडेक म्हाका प्रायज मेळूंक शकतालो फर्स्ट सेकंड थर्ड. सो तिसोरसान एक उर्बा बिश्टीच वाडली की फुडल्या वर्सा बरयतलो म्हणून. दुसऱ्या वर्सा हांवें बरयलो पादरीन म्हणून तोय तियात्र बरो जालो पूण प्रायज मेळूंक ना. तिसऱ्या वर्सा बरयलो ताकाय प्रायज मेळूंक ना. चवथ्या वर्सा बरयलो इतलो बरो जालो सगळे येवन म्हणले तुका फर्स्ट तरी प्रायज मेळटलोच म्हणून. बट आय वॉज प्लेस मिजरेबल 6th. मागीर हांवें 5वो तियात्र बरयलो 5 म्हणून. तिसरो म्हाका कन्सोलेशन प्रायज मेळ्ळो बेस्ट स्क्रिप्ट एवॉर्ड मेळ्ळो तरी बेस्ट डायरेक्शन मेळ्ळें आनी तोय तियात्र एकदम बरो जालो. सो पूण ही 5 वर्सां हांवें बरयलो पळय तेन्ना थकलो हांव सारको फायनान्शियली. 5 वर्सां म्हणल्यार कशीं गेलीं कांयच गमूंक ना. सो पूण ते सेल्फ मोटिवेशन इट वॉज इज ऑल फ्रॉम माय पॉकेट आय हॅड टू स्पेंड कामाक कोण नासलेले. सो 2005 मागीर परतून हांवें एक तियात्र बरयलो पाकां तातूंत हांवें फर्स्ट प्रायज घेतलो आनी ताजेर नो लुकींग बॅक. सगळे म्हणल्यार तुवें कितले अशे तियात्र बरयल्यात? हांवें म्हजे कॉन्सेप्ट घेवन म्हजी तकली उजार करून हांवें 19 तियात्र बरयले. त्या भायर हांवें लेनॉय गुमेंडीस आमचो बॅकग्रावंड म्युजिशियन ताका हांवें 4 तियात्र बरोवन दिले. लँड सिजनाक ताणें ते तियात्र बरयले ते हांवें बरोवन डायरेक्ट केल्ले. आनी कितलीं एकांकी नाटकुलीं ते आदी? एकांकी नाटकुलीं म्हाका दिसता उणें म्हणलें 14-15 कितें आसतलीं म्हाका आतां एग्जॅक्ट. आनी त्या काळार गोंया भितर जायत्यो अश्यो स्पर्धा जाताल्यो इगोर्जांनी कपेलांनी खूब जाताली. म्हाका उगडास आसा आमच्याय गांवांत तेलावलीं आमी ह्यो स्पर्धा घडोवन हाडटाले तेन्ना तुमकां इनाम मेवताले. जायते जाण तेन्ना एकांकी नाटकुलीं कोत्तालीं आनीक कॉम्पिटिशन चलता तें फातोडेक पावतालें. 3.5 वरां पासून आमी वेली एक शो केला 3.5 पासून वरां 3.5 वरांची. दिवारचें म्हणटकच घरा पावता म्हणल्यार उजवाड जातालो आसतलो. एक दीस आमकां अशें जालें की आमच्या वाटेक टेम्पोक एक्सिडंट जालो आनी त्याच वर्सा ते म्हाका उगडास आसा आमी द्रामापूर वेताले पूण द्रामापूर आमकां आमी 8 वा 9 लिस्टार पडले आनी आमी सेकंड वन एक प्ले चलतालो. सो समबडी केम फ्रॉम वेली आनी म्हणलें तुमकां आमी तिसोच चान्स दिता मातसो वेली यो. सो आमी वेलींग गेले जाल्यार तेंच आनी आमी 3 ते 3.5 वरांचेर परफॉर्म केले. ताजे उपरांत आमी चाव कितें हाडलें ते पिले आनी परत घरा येता म्हणसर 5:30-6 जाली फांतोड जाली
आनी फोन ना कांय ना माय बॉडी दोळ्यांत तेल घालून रावताली भायर बाळकार कोंत घेवन बसले आनी आमची वाट पळयता आमी 5:30 संक उस्क्यान उजवाडून भरून. उस्क्यान भरून फोन ना कांय ना पूण वी एन्जॉयड दोज डेज आतां तुका कितले अशे पयले इनाम फावो जाल्यात तियात्र स्पर्धेंत कला अकॅडमी? त्याच स्पर्धेन म्हाका फर्स्ट प्रायजीस 3 पावटी मेळ्ळे, सेकंड प्रायजीस म्हाका 3 पावटी मेळ्ळे, थर्ड प्रायजीस म्हाका 4 पावटी मेळ्ळे आनी एक कन्सोलेशन प्रायज मेळ्ळें. म्हणजे म्हज्या 19 तियात्रांक म्हाका इतले प्रायज मेळ्ळे आसा, मोर दॅन 50% सक्सेस. आतां 19 तियात्र तुवें बरयल्यात. हय. आल्फी बाब, ह्या 19 तियात्रां मदें तुजो फेवरेट तियात्र खंयचो? पुरो आमी त्रास काडल्यात ते हो एक हांवें तियात्र बरयल्लो. स्टेजीर दाखोवपाक तो वेरी डिफिकल्ट आसलेलो, पूण देवाच्या कृपेन तो हांवें पूण त्या वर्सा म्हाका प्रायज मेळूंक ना. हांवें बाब खरेंच सांगता, खूब दुखलें म्हाका त्या वर्सा. सो म्हाका ताणें डिस्क्वॉलिफाय करूंक ना, पूण म्हाका मार्क्स दिले आनी दे कॅप्ट मी समथींग 11th or 12th कितें. पूण म्हाका दिसलें म्हजें त्या वर्सा अन्याय केलो म्हणून, कितलो इतलो बेस्ट तियात्र जाल्लो, टफस्ट तियात्र तो म्हजो. पुरो आमी त्रास काडल्यात ते. ताजे उपरांत प्रॉब्लम तियात्र. Yeah, those are my best theatres. Not that the other ones are not good, equally good, but लोकांच्या नदरेन थोड्यांक तें बरें दिसता. सो आय ऑल्सो, पूण पुरो आमी त्रास काडले ते. ताजे आमी ऑलमोस्ट 44 शोज केले ऑल ओवर गोवा. प्रायज मेळूंक ना, पूण ऑल ओवर गोवा 44 शोज केले. हांव फेरीबोटीचेर पावता आसून म्हाका 3 गोलां येयलीं बुकींग करपाक त्या तियात्राची. हें तुजें जैत. हें म्हजें जैत. प्रायज मेळूंक ना, पूण तरी पूण हांवें तुजे जायते तियात्र पळयल्यात. स्क्रिप्टीचेर बोर घालता तितलोच बोर तूं तुज्या स्टेज सेटिंगाचेर घालतालो. म्हाका उगडास आसा, एक तियात्रांत तुवें आख्खी इगोर्ज दाखयलेली. ते उपरांत पयलो शेतकार ह्या तियात्रांत तुवें शेत रोयतात तें दाखयलेलें. हें स्टेज सेटींग करपाक तुज्या मनांत ती येवजण कशी येता, तुका कोण आदार करता? मनान म्हज्या येतालें तें, पूण तें एग्जिक्यूट करपाक म्हज्या लागीं तें जायनासलेलें. सो म्हजो डे 1 1999 तियात्राच्या बाबतीन 1 act प्लेयाच्याय मळार ताणें म्हाका स्टेज सेटींग पॉल्टो पासून पेंट करून आख्खें गार्डनाचें सगळें विदावट टेकींग अ सिंगल पाय ताणें म्हाका एक अंकी नाटकुल्याची ती म्हाका तांची गरज ना, हें म्हाका इतलें बरें स्टेज सेटींग करून दिलें. आनी तो 1999 सानूच म्हज्या बरोबर टील 2020 पासून तो म्हज्या बरोबर आसा. फ्रेडी फेरो तो म्हाका स्टेज सेटिंगा बाबतीन आदार दिता, जायती आयडिया दिता, खूब आसा तें तकलेन, खूब आसा. आनीक त्या काळार कितें जातालें, इवन आमचें बॅकग्रावंड म्युजीक तें तयार करपाक इफेक्ट्स जायते त्रास जाताले. आतां इंटरनेटाचेर गेल्यार सोंपेपणी तुका तें मेळटा. ते काळार तें क्रिएट करचें पडटालें. एक असलो आवाज जाय जालो जाल्यार पासून तो घेवचो पडटालो, वचून तो काडचो पडटालो. हें तूं कशें मॅनेज करतालो? स्टार्टिंगाक सान बॅकग्रावंड म्युजिकाक आहल्ले 2 जाण भुरगे, बट दे ऑल न्यू कोत्ताले ते आपणाच्या वतीन. आनी हांवूय तितली ताजेर बोर घालूंक ना, कित्याक म्हाकाय तितलो ते सजमा नासलेलें. पूण 2006 हांवें लेनॉय गोमेंडीस म्युजिशियन सिर्लेचो ताका उलो केलो आनी तो आयतो जालो येवपाक. पिसोळी तियात्र आमचो. जेन्ना तो पिसोळी तियात्र पळयलो ताणें वेगळीच तरेन ताका बॅकग्रावंड म्युजीक घालें आनी तो आमच्या ग्रुपाच्या मोगान पडलो. आनी तो 2006 आनी 2020 पासून ताणें आपणाचें पर्सनल काम सोडून पासून म्हाका बॅकग्रावंड म्युजीक करपाक येतालो. फकत फोन करूंक जाय आसलो म्हाका अमकी डेट मेळ्ळ्या म्हणून. सो ताणें म्हाका 2020 पासून सोडूंक ना. आतां तुका जायते पुरस्कार इनामां फावो जाल्यात न्हू आल्फी बाब? वयलीं इनामां तुका फावो जातालीं. अवचितूच अशें घडलें की आल्फी बाब तियात्र म्हाजे वेलो नाच जालो. हाचे फाटलें कारण कितें? कोवीड 2020 स्टार्ट जालें. त्या टायमार सगळीं आमची आर्टिस्ट कोण आसलीं तीं जंय मय कोण काजार जालीं, कोण कामांक वेगळे कडेन गेले. आनी तो पोंगड 30-40 जाणांचो पोंगड घडपाक मातशें एक डिफिकल्टी जाल्या सद्याक.
पूण आय एम नॉट आवट. आं, हांवें आतांच भुरग्यांचो एक नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान आमच्या गांवांतूच म्हजी ओल्ड स्क्रिप्ट घेवन ती भुरग्यांक थोडी तयार केली चिल्ड्रन्स फेस्टिवलाक पार्ट घेवपाक. सो आय एम नॉट आवट, आय एम स्टील देर. सो आमी केन्नाच हांगासर कॉम्पिटिशनाचे तियात्र पळोवपाक येतात कला अकॅडमी, तेन्ना जायते जाण तुजो उगडास आजून पासून कोत्तात, तुका मिस कोत्तात. तर ही फुडाराक आल्फी दे दिवार आपलो नवो तियात्र घेवन परत माचयेर येवपाची आस आसा तर. हय आसा. म्हाका एक सांगशी, तुज्या कुटुंबांत कोणूय आदीं तियात्रिस्ट आसलो पयलोच तूं? कोणूच नासलो आनी कोणूच तियात्राच्या वाटेन तियात्र पळोवपाक बी असो इंट्रस्टूच दाखयनासलो. म्हणजे माय पाय मे बिकॉज ऑफ फायनान्शियल थिंग्स ऑल्सो. पूण म्हाका उगडास आसा एक पाटी म्हज्या कजनान म्हज्या मांयक एक टिकेट काडली आनी हांव धाकटो आहलो तेन्ना. सो ती तियात्राक वता म्हणलें, मागीर हांवूय येता तियात्राक. तूंय येता इतलें आनी ल्हान हांव तेन्ना. तूंय येता तियात्राक, तुका कितें सोजमता तिसर काय. हांव रडूंक लागलो, रडूंक ती सारकी बेजार जाली आनी म्हाका एक धाकटी बोडी आली ताचेर बरोबर मार मारलो तिणें म्हाका. पूण हांवें सोडूंक ना, हांव गेलोच तांच्या बरोबर. आनी तिसर पावतच गडगडो पावस, मायचो म्हयनो, गडगडो पावस आनी हांव भिजत घरा आयलो आनीक घरा येवन आनीक मार मारलो. सो सेकेंड टायम तो परतून तियात्र स्टेज केलो, तिसोरय हांव रडूंक लागलो. हांव गेलो पूण हांव तिसर न्हिदून काडली. पूण तियात्र पळोवंक वेतालो हांव, एकटोच वेतालो हांव. मांयक सांगतालो ताच्या बरोबर वेता म्हणून बेश्टी फोट मारतालो. आनी टिकेट कोण काडटलो? हांवें ना, तो काडटा म्हूण सांगला म्हणटालो. पूण कितें आहलें तिसर आमचे थंयसर एक दिलीप म्हणून एक तियात्र हाडटालो माटवान. पूण ते भितर सरपाक म्हज्या लागीं टिकेट नासली तेन्ना. सो तिसर लागींच एक आंबो आहलो. सो ते फर्स्ट हाफ ते आंब्यार वयर वचून तियात्र पळयतालो. सेकेंड हाफाक मागीर माटवांतल्यान फाटीं वचून बसतालो ओगीच. आतां तुजो वावर तुज्या भुरग्यांनी फुडें व्हेला तियात्रमाचेर? विठो बाब सांगचें म्हणल्यार म्हजीं दोगांय चेडवांनी ह्या वर्सा तियात्र सर्तीन भाग घेतला. एक आंतोनेत म्हणटा पळय ताज्या तियात्रान म्हजे ओशिनान भाग घेतला आनी एक मेर्शेच्या ग्रुपान म्हज्या व्हडल्या बायन गिगीन भाग घेतला आनी तांकां बेस्ट डुओय प्रायज मेवला. आसा तर माचयेर? ती आसा माचयेर. ती आतां म्युजिकल शो जाता, हिंचो जाता, गान जाता, तिसर कांतारा मांतारा म्हणटात ती. हांवें तुजें तियात्र पळयल्यात. सस्पेन्स आसता, ट्विस्ट आसता. फुडल्या पडद्याक कितें जातलें हें पयलें तुका गमना. आनीक एक खाशेलेपण तुजें प्रेक्षकाक तूं निमाणे मेरेन, निमाणो पडदो धांपू पासून तूं तुजो प्रेक्षक कदेलाक चिकटून रावता. हें तूं कोणा कडल्यान शिकलो? विठो बाब म्हजो आयडॉल म्हणल्यार बाब रोज फन्स. ताचे खूब तियात्र पळयतालो हांव, खूब तियात्र पळयतालो. आनी ताज्या तियात्रांनी लोक कसोच उठोन आहलोलो निमाणो पासून. सो तो लोकांक कळ्या भाशेन तो कदेलीक पांकोवन दवरता. आनी तें तर करिना तूं एक फ्लॉप रायटर. म्हज्यान म्हणूंक जाता तूं एक फ्लॉप रायटर. नाजाल्यार रायटर हॅज टू बी सच अ पर्सन दॅट तुवें 3 वरां तर तियात्र बरयलें, 3 वरां तुवें तांकां बसोनूच दवरूंक जाय, पनीश करपाकूच जाय दिसर. तांकां सुटका ना. सो हांव ताज्या कडच्यान खूब शिकलां डायरेक्शना बाबतींत, रायटिंगान. आनी हांव रेजिनाल्ड फेर्नांडीस ह्या महान मनशाची कादंबरी वाचतालो. सो त्या वर्सांनी खूब कादंबरी वाचून घोडयेक ताजेर असर पडला आसतलो. तुजे तियात्र चडशे समाजीक सोशियल इश्यूआचेर आसताले. हे विशय तुज्या मनांत कशे येताले? समज एक आरसो म्हणटा न्ही, सो सरभोंवती कितें जाता पळय तें पेपराचेर वाचप, मॅगझिनाचेर कितें आयलां जाल्यार तें वाचप आनी तें मनान धरप. आनी एक कॉन्सेप्ट आयलो जाल्यार तो डेवलप करिसर ताच्या फाटीक लागप आनी तो तयार करून मनान धरप, बरोवप लेट. हांव केन्नाच बरयता जाल्यार तियात्र जुलायचे 20 तारखे पयलो केन्नाच बरयना आहलोलो. कित्याक हांव पयलो शेतकार विठो बाब. हांव शेतांतलें काम काबार करून मागीर स्क्रिप्टीक आत घालतालो.
सो जुलायच्या 20 तारखेर 25 तारखेर पासून तें काम काबार जातालें आनी मागीर मोनान कितें प्लॉट आहा तो सगलो जप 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 करून ऑगस्ट 15 पासून म्हजो जो तियात्र रेडी जातालो आनी कॉन्सेप्ट म्हणल्यार एक कितें आयलो जाल्यार आनी कॉम्पिटिशन एका वर्सान येतालें न्ही सो भरपूर टायम आसतालो दुसरो कॉन्सेप्ट सोदून काडपाक इतलें आमकां कितें ना रोखडेंच 3 म्हयन्यांनी वा 6 म्हयन्यांनी तियात्र रिलीज करपाक जाय म्हणून नाहलेलें सो आतां तुजी बँकांतली सर्वीस आनी तियात्र हें तूं कशें मॅनेज करतालो? हांव आतां रिटायर जालां हय. सो ताजे पयलो वाटेक दिवाळे दिसान ब्रांचीन वचप हांव पणजे आहलो कामाक पयलो मागीर कोर्तालीं पडलो सो ही डिस्टन्स ऑलमोस्ट अबावट हाफ एन आवर येवपा वचपाची आसताली आनी हांव वाटेक चलयता आसतना म्हजी स्पीड तूं आयको जाल्यार अजाप जातालो 35 to 40 मोहनान आनी कितें आसतालें सो म्हाका फास्ट वचून जायनासलें म्हज्या लागीं आनी ऑल दीस वायल ऑन द वे तेंच मोतीन आसतालें म्हज्या लागीं तियात्र आनी पड्डो कसो बसोवपाचो तेंच आसतालें सो आय हॅड एम्पल टायम टू सेट दॅट पळयलें एक येता आसतना एक पड्डो पासून जातालो मोनान सो मागीर घरा येवन बरोवप जुलायच्या म्हयन्यान बरोवप तें हालें रोखडेंच बरोवप नाहलेलें न्ही एवरीथींग वॉज सेट इन द मायंड आनी मागीर हांव कोणाक सांगूय नाहलो कितें आहा आनी कितें आहा तें आतां रिटायर जालो हय रिटायर जालो आतां तो तुजो वेळ कसो पासार करता? जशें हांवें तुका सांगलां विठो बाबा हांव पयलो शेतकार पयलो सावन शेतकार आमच्या बापायन आवयन बापायन आमकां शेतां रोवपाक वारवें रोवपाक हें शिकयल्लें सो आय एम क्लोज टू द अर्थ माय फिल्ड सेकंडली मागीर हांव बँकर आनी मागीर हांव तियात्रिस्ट सो हांव बॅक टू द फिल्ड म्हणटा ते भशेन आय एम स्पेंडींग माय टायम इन द फिल्ड. तुज्या तियात्रांनी न्हेसून स्पर्धेंतान आयज जायते कलाकार प्रोफेशनल माचेर पडजोळटात तांकां पळोवन आयज तुज्या काळजाक कितलो संतोश भोगता? आय एम हॅपी दॅट दे आर मेकींग अ लिवींग ऑर अ कॅरियर थ्रू तियात्र आनी ती आल्फी आर्ट प्रोडक्शनाच्या घरांतल्यान गेल्या म्हणटच म्हाका खूब उमेद आनंद भोगता. आनी हें ती मेन्शनूय कोत्तात जायती जाण सांगतात हय नव्या तियात्रिस्तांक तुजो संदेश कितें जी कोण हे पालकार आतां येवंक सोदतात? विठो बाब म्हाका जेन्ना माचयेर येवपाक जाय आसलें तेन्ना म्हाका कोणेच आदार दिवंक ना म्हाका म्हजे स्वताचे बुट्स बांदून येवचो पडलो सो हांव म्हणटलो आसलो म्हज्या भाशेन जायते जाण आसा आसतले तांकां हांव म्हणटलो आसलो तुमच्या आंगान तर कला आहा आनी तुमकां भायर काडपाक जाय जाल्यार तुमी स्वता वावुरपाक गरज तुमी दुसऱ्यांचे हाजेर रावं नाका देव हिंच्यान ना जाल्यार हिंच्यान वाट कोत्ताच स्टार्टिंगाक सावन त्रास जातात आसतले खूब त्रास जाता म्हाका उगडास आसा पयलोच वन एक्ट प्ले केलो तेन्ना म्हाका चेडूंक येवंक ना हांवें चेड्याक चेडून न्हेसयलें आतां जायतीं कलाकारां माचेर येतात चेडवां आतां खूब जाण आहा जायते जाण म्हणटा आल्फी आपणाक चान्स दी आपणाक चान्स दी पूण 3 वरांचो तियात्र 3 वरांच्या तियात्रान म्हज्यान कितल्या जाणांक म्हूण चान्स दिवंक जाता आतां हांवें 21 वर्सां कंटिन्यूअस कला अकादमीन भाग घेतलो तातूंत म्हाका दिसता म्हज्या आल्फी आर्ट प्रोडक्शनाच्या घरांतल्यान उणें उणें म्हणल्यार 200 एक तरी आर्टिस्ट एवढेल्यान गेल्या तरी पूण आनी कितल्या जाणांक हांवें पार्ट घेवपाचो सो कोण पार्ट दितलो म्हणून हांव म्हणटा तुमी कोणाक राव नाकात तुमच्या लागीं कितें जाता पळय तें तुमी करात आनी स्वता वय ताका आनीक एक स्पेशल उमेद आसता कोणें वयर काडलो ताजो आनीक उपकार नाका सो यू फील बेटर वीथ दॅट पर्टिक्युलर. आल्फी बाब तुमी आमच्या ह्या स्टुडियोंत आयले काळजांतल्यान उलयले आमकां जायत्या जाणांक जायत्यो गजाली खबर आसनात हे उक्तेपणी तुजे कडल्यान आमी जाणून घेतलें हे खातीर आमी तुका दिनवासतात आनीक आमचे प्रेक्षक आसात जे तुज्या तियात्रांक रावतात तूं परत माचयेर येतलो आस बाळगून आमीय रावतात तुका आमी फुडाराक आनिकूय बरो हे सावंड येतात आनी मोगाचें न्हू आल्फी बाब तुमचे भेटेक जेरूल नवो तियात्र घेवन येतलो
आमचो वेळ सोंपत येता. तूं आमच्या स्टुडियोंत आयलो, काळजांतल्यान उलयलो, हे खातीर आमी तुमकां काळजांतल्यान दिनवासतात. विठोबाब तुका चड आनी चड देव बरें करूं. आनी गोवा दूरदर्शनाकूय म्हाका हांगासर येवन म्हजे तियात्रीसपणाचे दीस कशे आयले आनी गेले ते सांगपाक एक संदी दिली म्हूण तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. तर इतल्यान आमी आमचो हो कार्यक्रम सोंपयतात. तियात्राची नोखेत्रां दर बुधवाराक सांजेच्या 7 वाजता आनी ते उपरांत यूट्यूबार हो कार्यक्रम तुमकां पळोवंक मेळटलो. तो मेरेन पळयत रावात दूरदर्शन गोवा.